मोपा विमानतळाचेर उरिल्ल्या 87 थळाव्या टॅक्सी वेवसायिकांक ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँडान समावेश करून घेवचे, तशेंच टॅक्सी खातीर परमीट दिवची अशी मागणी टॅक्सी कारांनी केल्या. आमच्यो मागण्यो पुराय जावंक ना जाल्यार फुडल्या 4 दिसां उपरांत आरटीओ ऑफिसा भायर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी तांच्यांनी दिल्या. की आयज आमी जे हांगा रावलेले आहो सगळे आमचे टॅक्सीकार भाव, हय तिनय ग्रूप आमी कोण ना, आयज हय रावलेलो आहो ते फक्त आमी एक पेडणेकार सगळे म्हणा. आमकां एक कोणचा नाका, कांयच नाका, कोणाची नांवांय घेवचें ना. खंय आमी मिसगायड जालो ते स्वता आमी आमी पळयलां म्हणून आमी आयज खंय तरी मिसगायड जावन आमी हांगा रावलो. पूण आयज आमी दोनय सरकारा कडेन मागता आनी आमच्या आमदारा कडेन मागता दोगां कडेन की आमकां खंय तरी न्याय दिवचो. ब्लू आमकां स्टँड जायोच, तो बाबा ब्लू स्टँड हो परमनंट आसतलो काय हेजेर आमकां सांगपाचें सरकारान आनी आमकांय फुडें खंय तरी घेवपाचें. कित्याक आयज आमची 70 जाणांची परमिटां सुद्दां एक्सेप्ट करूंक ना आर टी ओ ऑफिसान. ती आमची परमिटां केन्ना एक्सेप्ट करतली काय आमकां घेवचेच ना हें आमकां सरकारान सांगपाचें आनी आर टी ओन आमकां सांगपाचें की आमची परमिटां घेतले की ना घेतले ती. हेज्या फुडें जस्ट आमी आतां वचोन येयलो जाल्यार सर आमकां आर टी ओ ऑफिसांतले सर सांगता की बाबा की जेन्ना खंय तरी गव्हर्मेंट वाडयतलो तेन्ना तुमकां फक्त तुमी ऑलरेडी थंय 2-3 हजारां भरून आहात पेपर. ते जो फॉर्म आसलो POC form ते कोणीच भरूंक नसले तेन्ना. तेन्ना फक्त ते तामणकर बाईन सांगलेले की ते लाडली लक्ष्मी फॉर्म तो भरून नाका, ते भरून दिले तांकां आयज परमिटाचो इशू जाली आनी आमी थंयच रावलो तो फॉर्म होळी केली म्हणून. आता लाडली लक्ष्मीच्यांक दिली. हय दिली आनी तेन्ना 5 तारखेची एड येयलेली जानेवारीच्या 5 2023 तेन्नाच त्या एडीक सरळ लिहिलेले असले की ज्याच्या कडेन परमीट आनी बॅज आहा तेकाच तो स्टँड मेळटलो म्हणून. पूण थंय आतां खंय तरी 200 कडेन आमकां तेन्ना तर खबर आसली की 70-80 जाणां कडेन टॅक्सी परमीट आनी बॅज आसलो, बाकीचे 130 खंयसून येयले होय आमकां एक प्रश्न आहा तेंच्या कडेन. तेंकां 200 स्टँड कसो अवेलेबल जालो तो? धरणे आंदोलन. धरणे आंदोलन थंय ग्रावंडार ते टुरिस्ट येतात न्हू परदेशी, तांकां दिसांक जाय पेडण्यांचें कितें चल्लां, ज्या जाणट्यांचे पुर्वजांचे जमनी आमचे हडपलेले आसा, तांकां पयशे धड मेळांक ना. जे खंय तरी व्हडले प्रोजेक्ट जाता तांकां पयशे अजून कित्याक मेळांक ना ते सुद्दां काल दरबारान कितें जालें जनता दरबारान तेचेर आन्सर प्रॉपर आन्सरय मेळोंक ना.